Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Delhi जल बोर्डाचो उपाध्यक्ष राघव चड्डाक गोंयचो वीज मंत्री निलेश काब्रालाची पावर टॅरिफावयली भौशीक डिबेट चॅलेंज मान्य. 17 तारखेक तो गोंयांत पावता. केन्ना आनी खंय डिबेट घेवया तें खंय काब्रालान सांगचें. मजगतीं, दिल्ली सरकार 200 युनिट मेरेन वीज फुकट दिवंक शकता जाल्यार गोंयांत कित्याक शक्य ना काय म्हूण गोंय आपाचो प्रश्न. 200 ते 400 युनिट मेरेन दिल्ली लोकांक 50% सबसिडी दितात. वीज पुरवण खंडीत जाल्यार खंय कंपेन्सेशन. तुमी पळय जे म्हणटा की 200 युनिट पर्यंत तर आमची रेट सगळ्यांत कमी आसा. अरे बाबा, 200 युनिट पर्यंत तर दिल्लीन आम आदमी पार्टी फुकट इलेक्ट्रिसिटी दिता. जेन्ना फुकट मेळटा, फ्री ऑफ कॉस्ट मेळटा आनी तुमी हांगा चार्ज करता, गोंयकार कितें पिशे हें समजुपाक तांकां शकना अशें दिसता तुमकां? 400 युनिट पर्यंत तर 50% सबसिडी मेळटा. आमी तुमकां तें सांगता, ती येवन स्टडी करा. कसिनो खातीर तुमी 270 कोटी वेव करपाक सोदता, पूण गोंयकारांक फ्री इलेक्ट्रिसिटी तुमकां दिवपाक जायना. दिल्लीन 24/7 इलेक्ट्रिसिटी मेळटा. जर पावर कट जालो, अनएनाउन्स पावर कट जर जालो, अनशेड्यूल पावर कट जालो जाल्यार कस्टमराक कंपेन्सेशन दिवचें पडटा. हांगा आमी गोंयांत पळयत जाल्यार केन्नाय लायट वता, केन्नाय लायट येता. काब्राल बाबान त्याच्या कुशीकच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचून मातशें पळोवचें, अनशेड्यूल अनएनाउन्स पावर कट जे जाता ताजे बद्दल तुमी कितें करता हें येवन शिका दिल्ली येवन. Bureau report, Prudent.